जीपीएल उत्सवाचे किड्स झोनान आसाची. आमगेलो टू ह्या किड्स झोनाचे इन्चार्ज अशे गोपालकृष्ण भट मसाची. तांगेले निमगुया खंयचे तरी एक तयारी जाता आसा, मागीर जल्ला, मागीर 3 दिवसांत चेडवाल रेस्पॉन्स कशें आसा म्हणून. नमस्कार भट. नमस्कार. तशीच तुम्ही सांगेल म्हण की लायक रेस्पॉन्स, भारी लायक रेस्पॉन्स. मज्जान सांगता आसाची ह्या पट अरेंजमेंट भार लाय जाला म्हणून. इथं म्हळ्यार पुराय सहकार करता आसाची. आमी कसले करचे वाट न्ही, आमकां सहकार अत्यगती जावन जावंक आसता. पेरंट्स आल्या तशी पेरंट्स आल्या, लायक सहकार आसा. चेडू चेडू कशें चेडू पण आशिल्लें ना, ಸ್ವಲ್ಪ ಐಕಚ್ಚ कष्ट सुदारसूचे कष्ट जाल्यार आमी चंद कोन सुदारसिला. देवाल इतली काळ चंदायरी तुमी पळोवन विज्युअल्स काणसा बरो कितले जण चेडू एन्जॉय करता आसा म्हणून. तशें येदोळ ते बारी चंदारी जातास. Thank you भट. पेरेंट्स आसाची आमगेलो टू आनी अभिप्राय सांगेत. कशें म्हणटात तुमी? अयो, भारी खुश जाला. चेडवाले एक्साइटमेंट पळोवचें जातना एक एकांतूय खुशेर धांवता आसाची. भायर चमकल्यार एक एकाक 70-80 रुपीज, हांगा पुरा फ्री नव्या. पुराय चेडवांक पाप खुशेर यूज करूं जाता आसा. नातील तांणी यूज करता आसाची, आशिल तांणी यूज करता. तुमी काली हंगा आशिल्ल्याची आजी कशी दोन दीस चेडू हंगा फस्ट हंगा येवका म्हणटा की म्हण. फस्ट थंय वच्चे भितर फूड कोर्ट, आमी फूड कोर्टा वच्चे भितर तांणी हांगा गेम झोन येयची म्हण सांगता आसाची. तशी फस्ट हांगा दापोवन हाडल्यात. Thank you. Thank you. कडेन चेडू खेळतस आनी कडेन ते चेडूवाले पेरंट्स परो ना ग्रँड पेरंट्स परो, तांकां म्हळ्यार चेडू हांकां तांणी कसले पुणी हांकां समा म्हळ्यार सिस्टम लायक आसा की ना म्हणून उलोवचें म्हणटू. जगण जगण कसं म्हणटा? चेड तुगे नात्य घेवन आयला तूं. ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಅಂತೂ ಪೂರ ಜನಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಮೇಳಕ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಆಮೇಲೆ ಕೊಡಿಯಲ್ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ತನ್ನ ಕೋಣ ಪ್ರಾಯೋಜಕ ಕೆಲಗೆ ತಂಗೆಲಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟ. ತಶ್ ಅವನು ಸಂಜೆ घेवन येताची. तांकां कशें करचें, क्रिकेट पळोवचें इंट्रस्ट ना तांकां, फूड कोर्ट अंद इंट्रस्ट ना, बोटींग अंद इंट्रस्ट ना. किड्स झोन अंतू चांग एक कार्यक्रम, get involved in this kid court, kids world. म्हळ्यार ते एक सात आठ धा आयटम सांगला तांकां खुश जावं तशी. Really they are enjoying. This is one thing great thing of Kodial Sports Association. Get involved everybody of all ages and see that this becomes very successful. I am very happy that most of the parents and grandparents are waiting outside. ತಂಗೆಲೆ ನಾತ್ರ ಅನ್ಗೆ ತಂಗೆಲೆ ಚೆಲ್ಡು ಅನ್ ಸಣ್ಣ ಚೆಲ್ಡು ಅನ್ खेळचे ಪಡೋಕೆ ಭಾರಿ ಸಂತೋಷ ಜಾತ. So I wish all the best.